हम लोग आपको बुलाएंगे, ठीक है। ये आखिरी चीज़ है जो हम करने वाले हैं। माझे नाव रेश्मा बाबू ताटे। हांव प्लांटार येयल्या आतां 8 वर्सां जालीं कामाक वयता। केन्ना हांवें चिंतूंक नासलें की गाडी घेवन गाडी शिकतलें आनी गाडी चलयतलें पूण 2 वर्सां जालीं कामाक 2 वर्सां जालीं आनी म्हाज्या मिस्टरान सांगलें गाडी घेवया आतां म्हणून सांगलें आनी हांवें एक सेकंड हँड गाडी घेवन हांव स्वता तीच गाडी शिकलें किंवा कोणा कडेन शिकोवंक वचोंक ना कांय ना। म्हाजी हांवेनूच हाडली, म्हाजे घोवान म्हाका एका दीस 2 दिसान शिकयली। पयलीं हांव घरान काम करतालें, आयदनां घासूंक वयतालें लोकांगे। खूब वर्सां केलीं हांवें काम आनी तरास म्हाजें अजून तरासूच म्हाजें हें जावंक ना, अजून तरासूच आहा म्हाका। म्हटल्यार हांवें थोडी थोडी आतां ह्या प्लांटार कामाक येयल्यार थोडी थोडी लोकांची रिणां फारीक केली। अलिशा कामाक वचून 7 महिने जाले आनी कामाक वचून अशें म्हणजे घरान अशी वस्तू घेतली हांवें, मशीन घेतली। म्हजें नांव शशिकला, हांव हांगा 3 वर्सां जाले कामाक येता। हांवें कामाक येवन वॉशिंग मशीन घेतलें आनी कोणाचें रीण आसलें तें दिलें। म्हजें नांव विद्या, 6 महिने जाल्यात प्लांटार येवन, पूण म्हाजें एक व्हडलें स्वप्न आसा तें म्हजें घर बांदपाचें। म्हाजें नांव सावी कृष्णा ताटे, रावता हांव लाखेऱ्या, वयता प्लांटार कामाक वयता। 6 महिने जाले म्हाका थंय, आजून कांयच घेवंक ना, पूण म्हाजी इच्छा आसा हांव गाडी शिकला, एक गाडी घेतली म्हूण इच्छा आसा। माझें नाव बेबी ताटे। हांव पयलीं खंयच वचनासलें, म्हाका काम गावलें तें म्हाजें जीवन कशें दिसता आनी सगळ्यांनी मेळून आमी बरें काम करपाचें कशें दिसता आनी आतां कामार वचून हांव बरें खूब आसा। हांव दिता भुरग्यांक बी पयशे दिता आनी थोडे म्हाजे आसा बी पयशे, शेविंग आसा म्हाजें। आनी हांव पयलीं खंयच वचनासलें, घरानूच आसलें पयलीं आनी कामार वचून म्हाका खूब बरें दिसता। हांव थोडे वस्ती बी केला म्हाका आनी थोडी शेविंगूय करून दवरली। म्हजें नांव चैताली चंद्रकांत ताटे, हांव हांगा 8 वर्सांनी काम करता। म्हाजी कितें कितें इच्छा पूर्ण आसा तें हांवें केली। म्हाजे घोवाच्या लोनाक पयशे वयता, हांव त्या पयशान घर चलयता। भुरग्यांक कितें इच्छा आसा तें दिता पयशे तांकां आनी सेविंगूय करता तें। म्हाजें नांव जेनी संतोष ताटे, 3 वर्सां जालीं काम करता। म्हाजी एक इच्छा भुरग्यांक बरी शिकोवपाची। म्हाजें सुप्रिया सुरेश ताटे, 3 वर्सां क्रॉस जालीं म्हाका काम करता आनी म्हणजे हांवें पयलीं इतले हाल काडला की पयलीं कामाक वचनासलें, घरा आसलें, पयसो हातीन मेळटा। आतां जाय ते हांव म्हाका पयशे मोडूं शकता, भुरग्यांक दिवं शकता की कामाक वचून म्हाका बरी कशी उमेद कशी येता। म्हजें नांव पुष्पा दिलीप, 8 वर्सां जाले प्लांटार काम करता। परत घरान टायल्स घातले, परत वॉशिंग मशीन घातलें, परत शेविंगूय दवरला पयशे। कृष्णा ताटे, मी पयलीं घर कामां करी, प्रत्येक घरान 1-1 हजार द्यायचे, मागीर मी घरान शीत करून भुरग्यांक रांदली आनी म्हाजी चेड्याक गाडी घेवन